आता सरकारी नोकरेक अणभव जायच, कमीत कमी 1 वर्साचो अणभव जाय. मुख्यमंत्री रोजगार मेळाव्याक उलयलो. मेळाव्याक 150 वयर कंपन्यो, 14,000 मायज अर्जदार. मोपा विमानतळाक जमीन गेल्ल्यांक म्हयन्या भितर लँड लुजर दाखलो, नोकऱ्यांक प्राधान्य. पेडण्याच्या टॅक्सीवाल्यांक एअरपोर्टार प्राधान्य. जीएमआरान मोपा एअरपोर्टाचो लोगो केलो लॉन्च. कोलवा बेकायदेशीर वाडयल्ल्या 30 दुकानांचेर हायकोर्टाच्या ऑर्दीवेल्यान टुरिझम खात्याची कारवाय. अतिक्रमणां मोडली, आमदार म्हणटा पीक सिजनात थाकाय दिवची. एकसारक्या ॲक्सिडेंटांनी डेंजर झोन जाल्ल्या चिमला जंक्शनाच्या प्लानाचो आमदार रुदोल्फान घेतलो नियाळ. क्रॉसिंग पूल जाय मेरेन स्पीड कमी करपाचो उपाय. इलेक्ट्रीक गाडयांची आडकल्ली सबसिडी लावार्थ्यांक वाटली एकदाची. मंत्री म्हणटा सबसिडी सध्या बंद, पूण चालू जातली. चार्जिंग स्टेशना विशीं टेंडराचेर 2 सप्तकांत निर्णय. केप्या बोरीमळार स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साच्या पळोवणेक गेल्ले कडेन आमदार आनी आदल्या आमदाराच्या कार्यकर्त्यांचे वाजले. मंत्र्यांची मध्यस्थी, मागण्यो जाग्यार घालपाचें उतर. दाबोळे ट्रॅफिक मॅनेजमेंटाचेर काम नेटान. रेल्वे ओव्हरब्रिजाचे उक्तावण, अंडरपासाचे 550 कोटींचे टेंडर 3 म्हयन्यांत. दाबोळे एअरपोर्ट ते वेर्णा मेरेन फ्लायओव्हर. जीएमसीच्या सुपर स्पेशलिटी ब्लॉकात कार्डियक युनिटाक सर्गेस्त दोतोर मंजुनाथ देसायाचे नाव. राजभवनार पुण्यस्मरणाच्या कार्यावळीक मुख्यमंत्री, आरोग्यमंत्री उलयले. कांताराची स्टोरी गोंयच्या वीरभद्रा भशेन डॉक्युमेंटरी आतांच केली ना जाल्यार गोंयकार संस्कृती विसरतले. फिल्मांत राना खात्याचो इशू, बीजेपी वाल्यांक घेवन मुख्यमंत्री कांतारांक. गुरू नानक नॉलेज सेंटरा वरवीं लोकांक डिजिटल मार्केटिंग, IT मळावेले ज्ञान मेळटले. 553व्या गुरू नानक जयंतीक बेती वेऱ्या गुरुद्वारा समितीची तयारी. मंत्री आमदारान वावराची केली तोखणाय. देशात कोविडाच्यो नव्यो 625 केशी. फाटल्या 24 वरांत एकूय कोविड मरण ना. ॲक्टिव्ह केशी 14,000 वयर. 2024 वर्सा सावन प्रोफेशनल डिग्री कोर्साक गोंयांत जीसीईटी जावची ना. जीई मेन परिक्षेच्या मार्काचेर प्रवेश. मेडिकलाक नीट, फार्मसीक नीट वा जेई मेन, आर्किटेक्चराक नाटा. प्रधानमंत्री मोदीन व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगा वरवीं भारताच्या G20 यजमानकीचो लोगो, थीम आनी वेबसायट केली लॉन्च. फुडल्या वर्सा G20चो यजमान भारत, लोगोत कमळ. डीवाय चंद्रचूड भारताचे नवे सरन्यायाधीश. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मान राष्ट्रपती भवनात दिलो सोपूत. न्यायमूर्ती उदय उमेश ललित निवृत्त. चंद्रचूड 50वा मुखेल न्यायाधीश. फोंड्या कुर्टी अंजुनगरात चोरांनी दिसा उजवाडे फ्लॅट फोडले. 1.5 लाख कॅश, 200 ग्राम भांगराच्यो वस्ती फारायले. पुलीस सोदता चोराक. नेपाळांत 6.3 तीव्रतेचो भूकंप. आतां मेरेन 6 जाण सोंपल्याची म्हायती. दिल्लींतय जाणवले झटके. T20 world कपाची पयली सेमीफायनल. न्यूझीलंडाचे पाकिस्ताना मुखार 153 रन्सांचे आव्हान. डेरिक मिशेलाची हाफ सेंच्युरी. धारगळे क्रेन आनी कारीचो ॲक्सिडंट. कारीचो ड्रायव्हर रिकी बिनावत आक्ताक सोंपलो. कार महाराष्ट्राची. पुलीस तपास चालू. आरक्षण अनिश्चित काळ चालू उरूंक जायना. आरक्षणाचो नाका जाल्ल्या गजालींक गैरवापर जावंक जायना. आरक्षणाक समय मर्यादा जाय. सुप्रीम कोर्टान ईडब्ल्यूएस निवाड्यात केलें स्पश्ट. मार्केट बंद जातना मातशें पडले. सेन्सेक्स 61,029, निफ्टी 18,154 बंद.